कितले कॉस्ट? कितले कॉस्ट आसा आनी टोटल? नो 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 देव बरी सांजू तुमकां सगळ्यांक. आयज हे प्रोटेक्शन वॉलाच्या उक्तावणाक हांगासर आमच्या मदें उपस्थित आसात ते आमचे माजी पंच मेंबर आमचो बापुस्तान कुयेलो, तशेंच आमच्या हांगासरले सगळे ज्या ह्या प्रोटेक्शन वॉलाचे बेनिफिशियरीज आहात ते, तशेंच म्हाज्या भावा आनी भयणांक आयज खूब उमेद दिसता की आमी आयज जें कितें उतार दिल्लें तेन्ना आमच्या हेका आमच्या गांवच्या लोकांक तें आयज आमचें खरें म्हटल्यार काम आयज ओपनींग करपाक मेळटा. आमचें फावंडेशन स्टोन घालपाक आमकां आयज ती संदी मेळटा. आमकां खूब एफर्ट्स घेवचे पडले आनी तितूर म्हाका खूब खोशी दिसता की ह्या कामाक चड मेहनत घेतल्या ती आमच्या बाब कुस्तानान आनी आमचे बेनी बाब हेंच्यांनी, की तांकां हें काम जावचें तितलें पयलीं पासून दिसतालें आनी तें करपाक लागून तेंच्यांनी सगळ्यांनी एफर्ट्स घेतला. हांवें ताका जें कॉपरेशन जाय तें दिलां. आमचें हें कामाक आमकां सदांच आमच्या चीफ एक्झिक्युटीव ऑफिसर आसतालो, आमचो अध्यक्ष आसतालो, किंवा आमचे थ्रू ह्या गव्हर्मेंटाच्या थ्रू आमची ही कामां जातात आनी तेंचे हांव आभारी म्हणटा. कित्याक सांगपाक तेंच्यांनी जर फंड एलोकेट करूंक ना जाल्यार आमची ही कामां तितली शक्य जावची नासली. आयज आमच्या गांवां गांवांनी आमकां खबर आसा की कसले प्रॉब्लम आसतात ते. आयज तुमच्या घरा आयज ज्या पद्दतीन आसा ताका प्रोटेक्शन वॉल ही खरीच गरजेची आसली आनी आयज तें काम आमकां करूंक मेळटा हेंच म्हाज्या मनाक म्हाका समाधान दिसता की आमच्या कडल्यान खंयचे तरी हे प्रोटेक्शन वॉलाच्या निमतान तुमच्या घराच्या कामाक सेवेक आमी पावता कशें दिसता. अशें आमकां काम करपाची खूब इच्छा आसा. आतां येणाऱ्या काळांनी हांव पळयतात आमकां खंयच्यान फुडलें वचोन इलेक्शनाक फुडें वचपाक कशें दिसता, खंयसर मेळटात. आतां आमचो रिजर्व जाला लेडीज, आतां फुडें खंय जर मेळ्ळें जायत चान्स गव्हर्मेंटाच्या थ्रू जावं आमच्या पार्टी बीजेपीच्या थ्रू जर मेळ्ळें जायत जाल्यार हांव फुडल्या इलेक्शनाक वचपाची म्हाजी तयारी आसा. तुमचे कोण तरी थंयसर आसतले जे रिलेटिव्स धारगळी म्हणात आनी खंय जे तुमकां बरे फ्रेंड सर्कल आसतले तुमी तांकांय सांगचें की आमी जेन्ना एक विजनरी कामां करपाचो जो प्लान करतात. पयले सुवातेर हांव आमच्या भाईक झेडपी अनवर आमचो जावं कोरगांव झेडपी आमचो आमी निवडून ताका हाडलेलो. आमचे वांगडा आमचे भाव आहले, ताका लागून आमी तेन्ना ताका प्रोमीस केल्लें की तुजी एक रिटर्निंग आमी बांदून काडटले म्हणून. तेन्ना भाईनूय हें केल्लें, उतार दिल्लें की तेचें आमी करुया म्हणून. आनी भाईच्या उतरा वयर हांवें तें काम करून ताका सांगलें काम करुया म्हणून. ताका लागून हांव ताका भाई काळजान देव बरें करूंक म्हणटा. आनी बेनीतूय म्हाजे जायतो फाटीक लागलो, कर रे कर रे कर रे म्हणून. पूण भाईन ताका तें उतर कमी करूंक ना, जावं खाला उडोवंक ना. ताका लागून हांव भाईक काळजान देव बरें करूंक म्हणटा आनी ताका thank you म्हणटा. तुमी पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.